सगळे बारीक बारीक कामकाज आजकाल रस्त्यार येवचे पडटा. त्याक लागून हो गव्हर्नमेंट आमकां त्रासान घालूंक उठलो. ते फकत उठल्या लोकांच्या गांवांत म्हणजे गांवकारांक खावपाक उठल्यात. तेणी सांगलें की ना सगळे वयल्यान येता म्हणून. फाटीं सरपंच म्हणटाले की सगळे वयल्यान येता म्हणून. वयर कोण करता? खूप आता न्हू खूप तेंप जाला उदक कमी कमी येता आमकां ह्या उदकाचें हे कमी उदक येतालें. तो तुमकां दिसना हें केलां पळय तें रॉंग म्हणून डिपार्टमेंटान रॉंग केलेलें. तो तुमचो डिमांड नासतलो की हें रिवोक करचें म्हणून? हय आमचो रिवोक करचें तेणी कितें आहा लोकांक तर पावना. एका प्रोजेक्टान लोकांक त्रास करप म्हणजे सारकें न्हू. तो तुमचो पाठिंबा आसतलो? आमी पाठिंबा न्हू लोकां वटेन आमी आज कित्याक जाणा लोकांक आयज लोक लोकांचे आमकां कितें आमी लोकांक लागून पंचायतीन रावलेले आसा न्हू. आमी कितें स्वताच्या एका फायद्याक आमी पंचायतीन रावलेले ना. तुम्ही पळयता की आमचो सगळो लोक आतां रस्त्यार आयलो आसा. प्रत्येक वेळा आमकां सगळे बारीक बारीक कामाक आमकां आजकाल रस्त्यार येवचें पडटा. कित्याक लागून हो गव्हर्नमेंट आमकां त्रासान घालूंक उठलो तें आमकां सजमना. आज करमळे गांवांत प्रोजेक्ट येता तांकां सगळे परमिशनां मेळटा. तांकां सगळें खबर आसा सिच्युएशन गांवची कशें आसा आनी कितें आसा तें. तरी पूण तांकां पडलेलें ना. आनी ते फकत उठल्या लोकांच्या गांवांत म्हणजे गांवकारांक खावपाक उठल्या ते आमी लोक. आनी आमी सदींच जें गांवांत रॉंग घडटलें जावं गोंयान भितर कितें रॉंग घडटलें तेंच आमी सारकें करपाक आनी जें गांवकारांक कितें जाय जावं गोंयांक कितें जाय तेकाच आमी वावुरतलीं. तर तुमी कशें कितें पळयता जेन्ना ही वॉटर अवेलेबिलिटी सर्टिफिकेट दिल्या पळय ती? पळय जेन्ना ही वॉटर अवेलेबिलिटी सर्टिफिकेट दिल्या पळय तेन्ना आमकां पंचायतीकूय आजून मेरेन तेंच्यांनी कॉपी दिवंक ना खंय. आतां कितें येयल्या म्हणटा सरपंच म्हणटालो. म्हटल्यार म्हाका आयज एक सांगूंक बरी गोश्ट दिसता की आमचो लढो ह्या प्रोजेक्टाच्या अगेन्स्ट चालूच आसा. आनी आयज बरें दिसलें की आमच्या वांगडा सरपंच डेप्युटी सरपंच पयलीं सुद्दां आसले आनी बाकीचे पंच आयज येयले. कित्याक तेंच्यांनी पयर आमी तेंचे फोर्टनायटली मिटींग घेतली आनी तेंच्यांनी आमकां सांगलेलें की आमी तुमच्या वांगडा ह्या प्रोजेक्ट नाका न्हू आमी तुमच्या वांगडा खंय उलो मारा आमी आसतले म्हणून. ह्या खातीर हांव आतां परत आनी एक उलो मारता की कुमारजुंवेचो आमदार जो पळय त्या TCP बोर्डाचेर आसा तेणी आमकां सपोर्ट करचो. कित्याक तुका खबर आसा करमळे गांव कितें तो आनी करमळे गांवांत लोक कसले रावता तेवूय पयला. लोक कोण हायफाय ना. कोण भाजी रोयता कोण भेंडे रोयता तेजेर आपलो उदरनिर्वाह करता. आनी बाकीचे लोक आतां थोडे सादे सादे प्रायव्हेट कामाक वयता. Like, subscribe, and get notified.